पयलीं म्हणल्यार ह्या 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 सरकाराक सामकी लॉस, सिद्धार्थ कुंकळकराक लॉस, मुख्यमंत्र्याक लॉस. सरकार काय काँग्रेसचो ना, सरकार बीजेपीचो आसा, होम मिनिस्टर बीजेपीचो आसा. आनी हे जे इश्यूज काडटा इलेक्शना पयलीं ते सगळे तेंचे हेजेर, तेंच्या सरकारान आसतनाच. पूण तेंची ते सिद्धार्थ कुंकळकरांचेर तर खरोच हल्लो जाला, कारण सिद्धार्थ कुंकळकर हेचा खूब पिक्चरां पळयता म्हणून जाणा, खंयचे पिक्चर पळोवन जालें खबर ना, पूण हो जर खरो हल्ल्यांनी खऱ्यांनीच जाला हल्लो तेजेर, ते तो दुबाव येता तेंगेलो खुबश्यो गजालीचेर, कारण हे कसलीं नाटकां करपाची गरज हें आसा. आनी तितून काल नितीन गडकरी गोंय येयल्लो आशिल्लो सेंट्रल मिनिस्टर. काल आमची मिटींग पावरफूल जाली, तेंची मिटींग मातशी हें जाली. सो मिटींग आमची पावरफूल बी जाली म्हणून कितें कन्फ्युजन तयार जाता तें खबर ना, पूण बीजेपी हे खंयच्याय थराचेर वचले म्हणून आमी काल उलयले ऑलरेडी. सरकार तेंचो आसा, कोणी जर तेजे बाटली मारल्या कितें केला तेका ताबडतोब धरपाची जबाबदारी ही मुख्यमंत्र्याची. आनी मुख्यमंत्र्यान जो कोणें हल्लो केला तेका इलेक्शनाचे वयचे पयलीं हें करपाक जाय. मुख्यमंत्र्यान राजिनामो दिवचो, कारण तेच्या स्वताच्या कॅन्डिडेटाक तुमकां जर प्रोटेक्ट करपाक जायना जाल्यार तुमकां थंय बसपा अधिकार ना. लोक सोड, तुमचो लिडर आनी स्मार्ट सिटीचो चेअरमॅन तो. सो ही पूर्ण फेलियर म्हणजे सिद्धार्थ कुंकळकराची कंप्लेन जाता ती प्रूव करता की हो गव्हर्मेंट is a failure, मुख्यमंत्री fail because he is the home minister. So ते इंडिकेट करता तेंची फेलियर जर खरो हल्लो खरोच जालो जाल्यार. दुसरो, ह्या एका जबाबदार सिद्धार्थ कुंकळकर स्वताक आसा. सिद्धार्थ कुंकळकर हो स्मार्ट सिटीचे पयशे खर्च करीत आसा, करप्शन करीत आसा. तितून तेणें कॅमेरा बसोवपाक 21 क्रोर्स ऑलरेडी पेड केल्ले आसा कंपनी. केन्ना पे केल्यात? 2 जुलय 2018. आनी तो एक कॅमेरा कसो पडटा तो ऑलरेडी आमचे स्पोक्सपर्सनांनी आमी हें केला. सेम कंपनी बॉम्बे एक रेटान दिता आनी गोंयांत तेजो रेट 100 पटीन मायज जाता. सो ते जर सीसीटीव्हीचे कॅमेरा एक वर्स पयलीं जावन गेले पयशे पेमेंट करून, ते सीसीटीव्ही कॅमेरा जर थंय आशिल्ले, स्मार्ट कॅमेरा सगळे, जाल्यार आयज तो हल्लो कोणें केलो तो कळटा आशिल्लो. सो ही फेलियर सिद्धार्थ कुंकळकराची तेजी आसा जितली ही फेलियर गव्हर्मेंटाची, कारण काँग्रेस गव्हर्मेंट ना, काँग्रेस सत्तेर ना आनी तुमची जर कॅन्डिडेटूच सेफ ना जाल्यार तुमी लोकांक कितें कितें दितले? सो आमी गव्हर्मेंटा कडेन मागतात त्या म्हणसर सिद्धार्थ कुंकळकराक इलेक्शन जाय सर कमीत कमी 100 पुलीस ताच्या सायडीन दवरचे, कमीत कमी 5 जीपी तेच्या मुखार आनी फाटल्यान दवरच्यो. इलेक्शन जाय सर टोटल पुलीस प्रोटेक्शन दिवचें ताका इलेक्शन जाय सर, कारण हल्लो तेच करून परत आनी कितें भानगड करपाक शकता.